गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो, तुमी जाले जागे खुशालकायेची खबर, पण म्हाका दिसता मातशें जागृताय एक्स्ट्रा भायर वयता मातशी. वॉट इज द डिफरन्स बिटवीन देम एंड यू? आतां सद्याक आमकां गोंयकारांक जाय ती शांती. आमकां धर्माचे भेद करून धर्माची झगडी करपाची ना. सो ह्या पासत कोणे कोणे कितें म्हणलें आनी कोण कितें म्हणटा, म्हणपाचें आहा तांकां म्हणून दी, भुकता तांकां भुकू दी. पण सद्याक आमचे मदें शांती सांबाळया आनीक असल्या हितून लोकांक त्रास करपाचें आमकां ना. ह्या पासत म्हजी विनंती, बरें आसा प्रोटेस्ट करपाक जाय आमी, आमकां सगल्यांक दुखला, पूण माय फेथ, म्हजो भावार्थ म्हाका सांगता की नोबडी एल्स हॅज दॅट कॅपेसिटी टू हर्ट माय रिलिजियस सेंटिमेंट्स. आनी सांव फ्रांसीस शावेराकूय बीन हेजो कितें फरक पडटा असो म्हाका दिसना. ह्या पासत हांव मागतलो शांती सांबाळया, शांतीच करया, शांतीनूच रावया. कित्याक हे भाशेन जरी तर आमी तें कोत्तात तेंच केलें आनीक ह्यो केस कर, एरेस्ट कर. आय हॅव गॉन थ्रू दीस, आय नो वॉट इट इज. एरेस्ट कर म्हणजे बेश्टे बोवाळ मारता तेंचे फायनली कितें जाता हेचोय बीन परिणाम हांव जाणा. ह्या पासत म्हजी विनंती, एरेस्ट जावपाचो आहा जावं दिया, एरेस्ट जायनाका, कोण कितें म्हणटा म्हणून दिया, पूण आमचो फोकस जो आहा तो डायवर्ट करपाचें जे षडयंत्र चल्लेलें आहा मातशें समजून घेयात. कोणाक पडलेलें ना, आमच्या मुखेलमंत्र्याक पडलेलें ना, कोणाक पडलेलें ना. आनी तांकां जाय आमी हेच भाशेन धर्माचेर दंगे करून डायवर्ट जाल्ले. आय कॅन सी क्लियरली की जो आमी प्रोसेस सुरू केला आमची जमीन सांबाळपाक, आमचें गोंय सांबाळपाक, अटेंशन इज बींग डायवर्टेड पर्पजली. And look at the news channels who are covering these things and what is covered and what is not covered. ह्या पासत म्हजी एकूच विनंती, आमी शांततायेन या, शांततायेन रावया, शांततायेन गरया. जें कितें आजून पासून तुमी प्रोटेस्ट केला, तुमी सांगलें, सरकाराकूय सांगलें, पुलिसाकूय सांगलें, आनी जे कोणें बोवाळ केल्या तांकांय सांगलें, मेसेज पावली, पुरो आमकां इतलें. आनी ह्या पासत बरे भाशेन रावया, शांततायेन रावया, आमचें काम करुया, गोंय सांबाळया. जमणी विशीं आनी आमचे जे लँड कन्वर्शन्स आनी ज्यो चोरी चल्लेली आहा आनी जी इलिगल कन्वर्शनाक ज्यो सायनी चलतात तेजेर बराबर मेळून आमी झुजुया. आमचे मदें झगडी जावची न्हू. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात GNH.